BJP State President Damu Naik justified the government move to regularize illegal houses on Communidad land by bringing a bill in the Goa Assembly session which starts Monday. However, when the media questioned him that Goans who were legally trying to build houses found it difficult and it was much easier for migrants to build illegal houses, he rationalized that they were doing all the menial jobs in Goa and also it was out of ignorance of rules. अनेक म्हणजे भुरगीं आयज कितलीं आयज तडफडटात म्हणजे तांकां नोकरेक लागून कोण विचार करता कित्याक नोकरी की तांकां दिसता आपूण ह्या झोपडेंतल्यान किंवा ह्या घरांतल्यान खंयच्यान भायर सरतल्यान एक बरें एक तरी आवय बापायक घेवन बरें फ्लॅटान वतली आनी कितें वतली गरीब आसप तांचो हें न्ही गुन्ना न्ही आनी तांकां केन्ना केन्नाय अशें आसता की घरय नासता म्हणजे ज्या वेळाचेर लिबरेट जाले त्या वेळा पासून आतां पर्यंत त्या हातून अनेक जाग्यांनी पळय जी घरां पळय म्हणजे सोकळ गोंयकारच न्ही कोणा कडेन आशिल्ले रे घरां कायदे म्हणटात पळय न्ही कायदे कोणा खातीर शेवटी हांव उदाहरण हांव जल्मून आयला हांव गरिबाच्या घरांतल्यान हांव आयलां हांवें पळयलां आमचे आवय बापूय कितें करतात तें आमकां खबर आसा चलो व्हडलो लग्न करपाक जाय म्हणटात ते खंय तरी भाटांत रावता थंय हाडटा चिरो एक ट्रीप आनी रूम काड म्हणटा रूम काडटा बाबडे ते तांकां कोणाक पंचायत म्हणून खबर ना कितें तें टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग म्हणून खबर ना स्टेटबॅक म्हणून खबर ना FAR म्हणून खबर ना कांयच बाबड्यांक खबर ना तांकां खबर आसा की आपले चलो बाबडो आपलो संवसाराचो फुडलो दिवप ताका लग्न करपाक जाय ताका बाबड्याक लग्न करता परत ताका मागीर भुरगें जाता मागीर तें घर ताका पावना तो आनी एक चिऱ्या ट्री पडटा आनी आनी एक हें काडटा आमी जे पळय कोण शिकिल्ले आनी कोण पळय पयशे आशिल्ले किंवा कोण तरी एसीन बसता पळय तांचे खातीर तें इलिगल कोर्टान डॉक्युमेंटेशन दितना तांचे खातीर तें इलिगल कारण ताणें प्लॅन काडूना ताणें परमिशन घेवना ताणें सेटबॅक सोडूना ताणें घर सारकें बांदूना पूण दामू बाब हितून सुद्दां एक इश्यू असो जाता गोंयकार आनी भायले म्हणून हे जेन्ना इल्लिगली म्हणटा स्लम्स आसा कितल्योच आमी गोंयानूच पळयता कितलेच आयज हांव ह्या विशयाचेर सरकाराचे तातूंत भितर साधक बाधक चर्चा जातली आमदार आसात पळय न्ही निवडून आयिल्ले तो विरोधांतले जावं नाल्यार सत्तेंतले जावं हे ताजेर उलयतले ताणेंय उलोवचें की तांच्यांनी बी म्हणचें की सांगचें हय आयज गोंयकार म्हणून मानाय मेळटात म्हणून तांणी सांगचें हे मुन्सिपाल्टीचे हे सगळे पळय साफ करतात ते सगळे गुमाती चिखल आनी तो कचरो उचलयता ते गोंयकार आसा म्हणून सांगचें हे तुमी उलयता पूण लोक फाल्यां म्हणटात लोकांनी वोट बँक म्हणून तुमी लोकांची समजोवपाच्या भाशेनी मी सांगूं जाय तांचे खातीर कितें वेगळें आमी प्रावधान करूंक शकतात काय पंतप्रधानाची मोख आसा ती पळय पंतप्रधान निवास योजना पंतप्रधान घरकुल योजना बी ह्यो सगळ्यो 1 कोटी 2 कोटी घरां कोणाक ती तरी बांदतात ती कारण तांकांय बीन अंत्योदय तत्वाचे स्ट्रीमलायनीन हाडपाचोच प्रयत्न न्ही जो पळय कोण तरी ते कचरो उबारता किंवा आनी कितें करता तो खंयचे 4 घरां फळी मारिल्ली आसा थंयच काम करता न्ही म्हणजे थंयच रावता न्ही खंय तरी वचून पूण मुद्दो खंय येता की गोंयकार जर घर लिगली बांदपाक गेलो गोंयकार लिगली घर बांदून गेलो जाल्यार ताका खूब आडखटी येता पूण अशा तरेन जे इलिगली रावता तांकां डायरेक्ट लिगल करता म्हणून हो एक प्रश्न येता आडखळी कित्याक येता लिगली जो करपाक वता ताका खूब आडखळी येता सांगलें मरे हांवें आडखळी तश्योच येतात मान्य आसात ह्यो म्हज्याच घरान भितर म्हज्या आवयक खबर ना भुरगीं शिकुनात घोव कामाक वता तो केळी विकपा नुस्तें विकपा मानाय म्हणून वता काय वता ती बाबा खंयची तरी शेतां कामां वता तिका खबर ना Like, subscribe and get notified.